हाय गाईस, वेलकम बॅक टू आवर चॅनल. कशा आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही बरे असतले. आणि आपण फुल्ल भिजला हा ना. शॉपार गेले बिस्किट हाडपानी गोड हाडपा लागून गोड वयता आसतना ना पावस नासलेलो तेच खातीर हांव रेनकोट घेवन आखून गेलें आनी पळय आख्खे भिजले. आतां मातशें केस पुसता जाल्यार भिजले आनी कितें थिंगा पावस पडना आसलो. मागीर ना जशें मुखार खालें पळय रस्त्यार मेन रोडार गेले नंतर घो जावन पावस पडलो. जालें भिजलें आख्खें. आनी कितें करता आतां? लायट ऑन करया धरता पयलें आनी मागीर केस पुसता. मातशें ओलें आसा सो हांवें परत केंसांक कोंब लायलो ना अजुनूच. आनी आत्ताच हांवें ब्रेकफास्ट कंप्लीट केला. सो आयज संडे ओके. सो म्हादेवा आतां हांव कामां लायता कित्याक फूल वीक आसता घरा कडेन आसना म्हळ्यार कितें ना कितें तें काम आसताच. संडे सुद्दां तो खंय ना खंय वयतालो. सो आयज तो घरा कडेन म्हाका मेळ्ळा आनी आयज ताका हांव कामां लायतलें. फूल निवळ करपा लायता ताका. सो नेक्स्ट वीक तो मेळपा ना म्हाका. नेक्स्ट वीक ताका आनी कितें काम येवंक शकता. तेजे खातीर आयज मेळ्ळें तेन्ना हांव तेजे कडेन काम करून घेता. चल तर आमी ना क्लिनींग स्टार्ट करया. पयलीं हांव जितलें म्हाजे कडेन निवळ जाता खबर आहा तें निवळ करून घेता आनी जें जायना तें म्हादेवा कडल्यान करून घेता. यो निवळ करूया यो. घ्या पोचा हिंगसान घ्या. इतली वयर रावपा जाता तुमकां पळय दिसता. भिनाका पडपा ना तूं. सुनीता विलियम्स वयर आसा मेळपा वयता आसलें उदक मनीस बी आहा वयर. मनीस पळय गायस म्हाज्या फॅनाचे मनीस आनी उदक डिस्कवर केलें. सो तुमी बी तशें करून कितेंय करपा शकता. कित्याचें उदक डिस्कवर करपा शकता. चेंज करया कळ्ळें. सो त्या प्लॅनेटा स्टडी करून येयल्लो आसा. आतां नेक्स्ट प्लॅनेटा वयता कळ्ळें. वा तो प्लॅनेट तुगे साम काळें आसा दाखयता तुका टंटडन टंटडन. सगळें प्लॅनेटीक सारकें उरता सारकें सारकें. हय तो मात कितें आसलो बरो आसलो ना तो काळो आसलेलो पूण तो काळें दिसना आसलो. ह्यो गरो आसा काळो दिसता. ओके आतां तें गरो करया कळ्ळें. निवळ करचो प्लॅनेटा परत आनी चिकोल जावपा जाय तेजेर. गरो आसता गरो दिसपा जाय. आगो मागीर फ्यूल सोंपायलें कळ्ळें. आनी फ्यूल घाल तुका हांव. कितें जाय फ्युलाक? आं कितें जाय फ्युलाक? बेगीन सांग म्हाका अरेंज करपा नाका. आं रायची गरज करता कळ्ळें. मातये कलम मारल्यार बरो आसलो कळ्ळें. चिकल जाल्यार कळना आसलो न्ही. पूण तुवें तो प्लॅनेट कोणा दुसऱ्या कडल्यान घेतला खबर आहा मुगो तुका. त्या जाल्यार मारपा जाता आसलो कलर. साम जाम घाम येयलो तेका प्लॅनेटाच्या वयरसान सकयल देंवता म्हळ्यार देंव देंव. आनी नवो कपडे आनी मागीर निवळ करया कळ्ळें. जाला निवळ. आतां उदक जाय तुका एज अ फ्यूल. उदक हाडपाक गेलो तो. फ्यूल घेतला लायट तेका पळय घातलें आं. तोंडाक गेलें फ्यूल. पळय सांग घाम येवपा लागले पळय. ओके गाईस, तुमकां सांगलें न्हू हांवें म्हादेवा कितें ना कितें काम येतालेंच म्हूण. जशी आमी काम करपा लागले पळय मम्मीगे फोन येयलो आनी तेका एक काम येयलें. A few moments later. आज सगळ्यांना निवळ केलें आनी हाल आसा बेकार जाल्या. घाम येयलो सारकें. रेस्ट घेवया म्हणलें म्हादेव रेडी जाता आतां वचपा खातीर. आनीक तो गेल्या फाटल्यान हांव सगळ्याक पोछा मारतलें आनी मागीर सामकें काम कंप्लीट जातलें. पोछा मारला हांवें हिंगा. पडलें मुगो.
चल बरें अशें आयज हांवें निवळ केली खबर आहा म्हाका अशें दिसता की चवथीची तयारी करता म्हण हांव सारकी डीप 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 क्लिनींग केलें हांवें आनी ही थोडें उरलां क्लीन करपाचें सद्या फूल पोछा मारून घेता आनी म्हाज्या टेबलाचेर जे जे बुक्स आसा तेका नाक्के ते परत सकयल दवरता काडून सो ते म्हाका आतां दवरपा जाय हां बाले थिंगा हा किचन बी पुसपा आसा फकत बेडरूम आनी हॉल ते आसा खबर आहा ते पुसल्यात हांवें पळय म्हादेव कितल्या पावता तो आतां हांवें काम सोंपयता हांव उरलें तितलें ओके गायस आतां सगळें जालें म्हागेलें सगळे कडेन पुसलें आनी मातशें रेस्ट बी घेतला हांवें आतां ना चेंज करता कपडे मागीर रांदपा दवरता म्हादेवचो येवचो आहा तो मे बी एका पावतलो आतां 12:30 अशी जाला टायम कितल्यां सोंपता म्हूण कोणाक खबर तें विडियो पयलो तो विडियो ऑलरेडी पयलो आसतलो तें कितें आसता तुमकां ऑलरेडी कळ्ळें आसतलें गायस आतां ना टायम दाखयता तुमकां कितलो जालो तो 2:33 जालें आं ओके आनी आत्तां म्हादेव येयला घरा कडेन आनी फ्रेश जाला सो तो कामा खातीर गेलो खबर आहा तें तुमकां जालें सो आतां थिंग साकून देवाची मुर्ती येयली म्हणटा न्हू येता आसतना लाडू घेवन येयला हें पळय आनी जेवपा टायमार लाडू खाता जेव जाता तुज्यानी हय हें म्हण जेवण न्ही गो स्टार्टर सातर कोण गोड खाता सगळे एंडा खाताय लोक करता म्हण हांवें तेंच करपा जाय ना न्ही बरें आसा फ्रेश आहा मुगो आतां जेवपाचो आनी तेन्ना आतां हांव मातशें एडीट करता विडियो आनी तुमचे खातीर घालता आनी तेची इन्फॉर्मेशन म्हाका दिवपा जाय आय होप तुमकां विडियो पयलो आसतलो आनी तुमकां लायक जालो आसतलो आनी आयज सगळ्यांनी दर्शन घेतलें आसतलें आनी हांवें पयस साकून दर्शन घेतलें ओके सो आतां जेवून तुमकां मेळटा आतां सांजे 6 जाल्या आनी हांव एक ना विडियो शूट करपा येयलें किचनाक सो पूण वयर ना जो रावता म्हणून तो अदराक थोडे दिसता म्हळ्यार आले थोडे दिसता आवाज करता सद्या बंद जाला सो हांव विडियो मागीर स्टार्ट करता सो आनी तो विडियो आसा न्हू तो सेपरेट येतलो आयज म्हाजे खातीर म्हादेवानी विडियो शूट केलो एक हांवें नॉर्मल ब्लॉग केलो आनी एक स्पेशल विडियो बी घेतला सो आयज संडे आसा न्हू सो प्रोडक्टीव जल्मा गेलो सो तुमी कुकरा बंद म्हणटली कुकर चलता काय म्हणून हय कुकर चलपा लागलें कशें तें म्हाका खबर ना त्या 2 दीस नंतर ना हांवें एक दीस ताका बस असो धुला आनी दिसा पयलें लायन ओके लायन पयले नंतर चलता सो आतां तें चलता तेचो उपयोग हांवें दनपार केल्लो दनपार आमी ना लेट ब्रेकफास्ट केल्लो म्हणून बेश्टी पेज करून जेवली तितून ते इल्ली पेज आसा सपोज म्हादेव मागीर जाय जाल्यार बेश्टी पिवपाक तेचे खातीर तें हांवें दवरली ते मागीर क्लीन करी आतां हांव विडियो स्टार्ट करता आनी हांव विडियो पॉजाचेर घालता आनी तो विडियो शूट केलो नंतर मेळटा आतां म्हादेव कित्या तरी प्रिपेर करतालो ओके ते कित्या तरी तुमकां सांगना इम्पॉर्टंट थिंग तें ओके प्रिपेर करतालो ताका फाल्यां जाय तें जॉक कितें जालें सांगता तो न्हू फाल्यां ताका कितें दिसलें की 2 ऑगस्ट म्हूण कित्याक ताका खबरूच ना ऑगस्ट कसो गेलो तो येयलो आनी गेलो तुमकां बी अशें दिसलें आसतलें न्हू ऑगस्ट कसो गेलो तो सो म्हादेव फाल्यां दिसलें 2 ऑगस्ट म्हूण आनी तो म्हाका ना म्हणून दाखोवपा लागलो आपूण अशें फाल्यां अशें करपा आसा म्हूण हांव म्हणटा बरोबर 2 ऑगस्ट कित्याक करता काय हांवें मागीर ताका सांगलें फाल्यां 2 ऑगस्ट न्हू फाल्यां 2 सप्टेंबर म्हूण आतां ताका सगळें परत प्रिपेर करपा पडटलें कैसा लगा इतली मेहनत करून ना तेगे सगळें वेस्ट गायस थिंग ना कॉक्रोच येयला म्हादेव टायम पोवपायला पळय घरान उडे बेजान जाता जाल्यार टायम पयलो तेणी आतां हे गेला मान नाका धर आनी उडय धर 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 येयला उडय आतां घाम येयलो सारकी बरो एक्सरसायज केलो तुगेले
गायस आज जाल्यार 11:15 आणि सकाळ म्हाका बेगीन उठपाचें आहे. आतां हांव न्हिदता आनी आयज दीस सारको प्रोडक्टीव आसलो. 3 व्हिडिओ शूट केले प्लस हांवें म्हागे फेवरेट गोश्ट करून खायले. सो आयचो व्लॉग हांव हिंगा एंड करता. आय होप तुमकां लायक जालो आसतलो, स्पेशली लास्ट पार्ट. सो तुमकां मेळया फाल्यां. बाय.